म्हज्या भावान भयणो आमी जायते फावटी पळयलां आसतलें आनी आमी अणभवलांय आसतलें आमचेर आमची सोयरीं दायरीं शेजारीं वो आमचे इश्ट केन्ना केन्ना आमी यशस्वी जातात तें पळोवन आमी सक्सेसफूल जातात तें पळोवन आमचेर तांकां केन्ना नाटकां येता आनी ते म्हणून वता अरे हो आनी पयलो शिकोंक सारको वीक आनी आतां चोय तो कितलो व्हड मनीस जाला तो. आनी हेच भाशेन आमी दुसऱ्यांक म्हणलां आसतलें दुसऱ्या कोणाकूय पळयल्यार सक्सेसफूल जाला जिवितांत ताका पळयल्यार आमी म्हणलां आसतलें अरे हो आनी पयलो सारकोच बुद्धू कसो आनी आतां तो व्हडलो मॅनेजर जाला हो CEO जाला. जायते फावटी म्हाज्या भावान भयणीनो आमी आमच्या भावा भयण्यांक पासत खुशाल जावचे सुवातेर आनी तांचें बरें मागचे सुवातेर आमी आमच्या जिवितांत तांकां नाकारतात आनी आमी तांचें नीट करूंक लागतात. वी स्टार्ट जजींग देम. आयज मातयेवाच्या शुवर्तमानाकूय आमी पळयता जेजूक ताच्या गांवांत नाजारेत गांवांत ताका लोक सारको येवकार दिनात पूण ताचे घोराब्या वयर तो कितें करतालो तेचेर ते प्रश्न करतात. जेजूची विस्मितां आनी सर्गीच्या राजाचो बरी खबर तो परगटला तें मानून घेवचे सुवातेर तीं ताची नीट करूंक लागतात आनी तांचो भावार्थ जेजूचेर तीं धरूंक पयस फाटीं सरतात. देव आमकां सगल्यांक उक्त्या मनान दिता आपली पेसावां ताची कृपा आनी ताचो मोग आमी जिवाच्या सुवर्तमानांत आयकतात. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या मदीं धाडलो. आयचे शुवर्तमान आमकां सगल्यांक जेजू हेंच सांगूंक सोदता आपणा भाशेन जावंक आपल्या बापा भाशेन जावंक तो आयज आमकां उलो करता. आमच्यो ताका फकत एक जबाबूच जाय. आमचो जबाब कितें काय त्या नाजारेत गांवाच्या लोकां भाशेन आमी जेजूक नाकारतात होच आमचो जबाब. आमी ह्याचेरूच आयज नियाळ करुया. आयज आमी जॉन मारी वियानी ह्या भाग्यवंताची बरोप समोर उरता. तो आज गांवांत गेलो त्या गांवाचे लोक अनभवार्थी तांचो भावार्थ सारको नासलो पूण तांणी जेन्ना जॉन मारी वियानी त्या गांवांत वता तांचो आख्खो भावार्थ तीं बदलतात देवाच्या उल्याक कान दितात. तर आयच्या दिसा आमी मागणें करता आसतना आमी देवाच्या उतराक मान दिवंक आनी आमच्या जिवितांत तें आपणावंक जुआं मारी वियानीच्या इंदेसान आमचो भावार्थ गोड करूंक आमी कृपा मागुया. जुआं मारी वियानी ह्या पाद्रीचो आस्कारी आमी आमच्या जिवितांत जायत्या पाद्रींक मेळ्ळ्यान त्या पाद्री पासत आज आमी मागुया आनी एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमी वावरुया.